मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मतयां आयकुया. एन्सन थॉमस हाची आवय बापूय मूळ केरळाची, पूण ताचो जल्म मुंबय जालो. तो मुंबय शिकलो आनी मुंबयच व्हड जालो. तरणाटो आसतना आपल्या इश्टां बरोबर एक फावटी पिकनिकेक गेलो आनी थंयसर बियर पिवंक लागलो. ताच्या पास्टरान तें पळयलें. पास्टरान ताका कुशेन आपोवन म्हणलें, एन्सन, आज तूं बियर पियेताय. हाच्या आदीं पियेलो आसतलो. एन्सनान म्हणलें, हय, फुडें आनी कितें पियेतलोय. वाट चुकतली तुजी जिवितांत. आवयक लज जाताली, कित्याक तुजी आवय असलें कांय करिना. शिकपाचेर लक्ष घाल, बरें करून शीक, कितें तरी समाजांत बरें काम कर, अशें पास्टरान ताका सांगलें. पास्टरची उतरां ताच्या काळजाक लागलीं. फुडें एन्सन थॉमस बरो शिकलो आनी 1981 वर्सा कस्टम्सांत ताका काम मेळ्ळें आनी फुडें प्रमोशन जावन तो ऑफिसर जालो. त्या पास्टरान ताका म्हणलें, आतां तुवें सोरो सोडला न्ही, तूं आतां दुसऱ्यांक आदार कर. कोण पळय सोरो पियेता तांकां सोरो सोडूंक लाय. आनी तो आपलें कस्टम्स ऑफिसांतलें काम जातच हे कोण सोरो पियेतात तांकां सोऱ्यांतलें मुक्त करूंक, भायर काडूंक काम करतालो. एक दीस अशें जालें, तो मुंबय वीटी स्टेशन, आतां ताका शिवाजी छत्रपती टर्मिनल म्हणटात, थंयसून कोलाबा रातचो चलून वेतालो. वाटेर एक कडेन शिंदळकी वेश्यांची वातावरण. कितलेशेच दादले वेश्यांक सोदून भोंवतात आनी हें पळोवन ताका दूख भोगली. अरे बाप रे, हांकां एड्स पिडा जावची ना, पेट पिडा विस्तारतली आमच्या देशांत. तेन्ना ताणें एक निर्धार केलो, ह्या वेश्यावृत्तींत कोण काम करता तांतल्या थोड्यांक तरी हांवें भायर काडूंक जाय. म्हूण तो मुंबयच्या रेड लायट एरियांत वचूंक लागलो. आतां थंय कशें वचप? थंय गेलो जाल्यार त्या बायलांक दिसतालें हो एक गिरायक म्हणून. आनी एक फावटी हो एक गिरायक म्हूण गेलो आनी ताका भितर सोडलो. एका बायलेन ताका भितर व्हेलो आनी ती बायल आपले कपडे काडूंक तयार आसली. तेन्ना ताणें तिका म्हणलें, हांव असलें कांयच करूंक येवना. तेन्ना ती अजाप जाली, तर तूं कित्याक आयला? ना, हांव तुमचें जिवीत समजून घेवंक आयला. तेन्ना तिका अजापूच दिसलें, हो कसलो मनीस आनी असले कोणूच हांगा येना. दादले हांगा फकत दादले येता बायलांचो भोग घेवपाक. मागीर तिच्या कडल्यान ताका त्या वाठारांत बायलांचे हाल, जिवीत कितें आसा ताची खबर मेळ्ळी. मागीर ताणें एक उपाय सोदून काडलो. आतां परत परत कस्टमर म्हूण वचूंक जायना. ताणें कितें केलें, फुटबॉल घेतलो आनी थंय वचून ते भुरगे बी आसले तांचे सांगता फुटबॉल खेळूंक लागलो. मागीर भुरग्यांक तितलो फुटबॉल आवडना, क्रिकेट आवडटा. देखून ताणें क्रिकेट खेळपाक सुरवात केली भुरग्यां वांगडा. ऑस्ट्रेलियाचो कॅप्टन स्टीव वॉ, मागीर आमचो हरभजन सिंग भारताचो खेळगडी, इयन बिशप, हो फिल्म स्टार सुनील शेट्टी, असल्या नांवाजत्या मनशांक थंय हाडून त्या भुरग्यां वांगडा क्रिकेट खेळप. आनी असले सेलेब्रिटी आयले म्हणटच सगळे त्या वाठारांतली भुरगीं येतालीं आनी तो तांकां वळखीचो जालो.
मागीर ताका सोंपेपणी त्या वाठारांत वचूंक जातालें. पूण ताचो उद्देश आसलो हांगा फकत क्रिकेट खेळपाचो, फुटबॉल खेळपाचो न्हय. थंय चड करून उण्या वर्साच्यो म्हणजे मायनर्स चलयो आसतल्यो तांकां भायर काडूंक जाय. ती खबर ताका मेळटच मागीर तो पुलिसा कडेन वेतलो आनी पुलिसांच्या आदारान तांकां थंयसून भायर हाडटालो आनी तांकां मागीर कितें काम करूंक लावप, तांकां आदार करप, ते वृत्तींतल्यान तो तांकां भायर काडटालो. तो म्हणटा एक फावटी एक घराचेर तांणी धाड घाली, थंयसर घरा भितर एक टनेल, तातूंत तमिळनाडाच्यो 18 चलयो ल्हान लिपोवन दवरलेल्यो, तांकां ताणें मुक्त केलें. तो म्हणटा आपणें सुमार 800 परस चड चलयांक आनी बायलांक मुक्त केला आनी तांकां काम मेळशें केलां. आपल्या पांयार ती उबें रावपाची हें सगळें तें केलां आनी हें सगळें तो आपल्या पयशांनी, आपल्या इश्टांनी आनी कोणें कितें दिलें तांतल्यान तो हें सगळें करतालो. पूण तो म्हणटा एक फावटी अशें जालें, 9 वर्सांची एक नेणटी चली, तिच्या घरच्यांनी ते चलयेक एका हिजड्याक विकलोली. त्या हिजड्यान कितें केलें, आतां ती धाकटी चली म्हणटच चड पयशे मेळटात, गिरायक येतले. ते चलयेचे हात पांय बांदले, तोंडाक कपडे घाले आनी आतां तिचेर बलात्कार जावपाचो आसलो. एकल्या कडल्यान न्हय, चड कडल्यान, गिरायका कडल्यान. ताणें कशेंपणी करून ते चलयेक वाटायली. ताका CNN ह्या चॅनलान 5 लाखांचो एक इनाम दिलें. ते पयशे ताणें आपणा खातीर दवरले नात. नेपाळची एक अस्तुरी आसली आनी तिका ताणें थंयची भायर काडलेली आनी तिचे कडेन कांयच ना, ते पयशे ताणें तिका दिले. पूण बाबडी तिका HIV जाल्ल्यान मागीर ती सोंपली खंय. आनी हें सगळें काम करतना कांय सोंपेपण ना. तो थंय गेल्यार थंय ते सगळे आसात ते दादले, तांकां इंग्लिशीन आमी पिंप म्हणटा, ते ताका धांवडावन येताले, मारूंक सोदताले आनी पुलिसांचोय सहकार मेळनासलो. कित्याक तो म्हणटा हां तूं पुलिसी आसात, कित्याक तांकांय तांचे पयशे मेळटात. भोव थोडे पुलीस सहकार दिताले, उरले सहकार दिवंक तयारच ना. अशे कठीण परिस्थितीन एन्सन थॉमसान हो वावर केलो आनी मागीर ताणें हो वावर फूल टायम करूंक जाय म्हणून 2010 वर्सा VRS कुशेन तो कामांतल्यान निवृत्त जालो आनी तो तें काम आजून मुंबय करीत आसा. पळया, एन्सन थॉमसान म्हणूंक जाता आसलें, म्हाका कित्याक पडलां ह्या बायलांचें, ती वांकडे वाटेर गेला न्ही, वचूं दी, म्हाका कांय लागना. पूण ताणें एक धाडस केलें. पळया, हें सगळ्यांच्यान जावचें ना, सगळ्यांच्यान हें काम करूंक जायना, पूण एन्सन थॉमसान हें काम केलें. आतां ताच्या कडेन एक साधन आसलें म्हणल्यार तो कस्टम्साचो रिटायर्ड ऑफिसर, देखून ताका चार चौगा मदें मान आसलो. थोडे पुलिसी ताका बरें मान दिताले, देखून ताका तो सहकार मेळ्ळो. 800 परस चड चलयांक आनी बायलांक वेश्यावृत्तींतल्यान भायर काडप, तांकां काम दिवप, तांकां आपल्या पांयांचेर उबी रावप, हें कितें ल्हान काम ना. आनी असल्यांकच आमी समाजसेवक म्हणूं येता, कित्याक हांगा निस्वार्थी, हांगा पयशे कांयच नात. आनी ताचेर आनी तो वेताना आपल्या हातांत बायबल घेवन वेतालो. तो खंय वेताना तो बायबल घेवन वेता. ताचेर आरोप आसलो वो हें सगळें करता आनी त्या बायलांक क्रिस्तांव करता, असो ताचेर आरोप आसलो. तेन्ना ताणें पत्रकारांक म्हणलें, वय हांव बायबल घेवन वेतां, कित्याक हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार, हांव क्रिस्तांव. पूण
कोण म्हजेर आरोप करतात न्ही ते वचून दीत आनी त्या बायलांक ते चलयांक ते वेश्यावृत्तींतल्यान भायर हाडून दीत आनी आपल्या धर्मान जाय जाल्यार हिंदू करून दीत जावं मुसलमान करून दीत म्हाका कांय लागना पूण त्या बायलांनी थंय त्या गुलामपणांत रावूं नये तें काम करूं नये आनी अशें ताणें सांगतच मागीर ताजी तोंडां बंद जालीं कित्याक तो मागण्याचो मनीस तो मागणें करून रेड लायट एरियांत वतालो आनी स्त्रियांक आनी चलयांक तो थंयसून भायर काडटालो म्हणटच जें कितें आमच्यान हेरां खातीर करूंक जाता तें आमी करुया आनी निस्वार्थी मनान करुया आमकां तांतल्यान फायदो मेळटलो नांव मेळटलें दुडू मेळटलें असलें कसलेंय चिंतप मतीन घेनासतना फकत एक निस्वार्थी सेवा हांवें दिवंक जाय तांतल्यान म्हजें जिवीत अर्थाभरीत जावंक जाय दुसऱ्यांचें जिवीत सुखाभरीत जावंक जाय असल्या चिंतपाची आमी मनशां जावया देव बरें करूं आनी मोग आसूं